100% घरांक नळ जोडणी दिल्ल्यान केंद्र सरकारा वतीन गोंयचो भोवमान जाला। पूण गांवगिऱ्या वाठारांनी अजून मेरेन उदकाची पुरवण सामकी आरत्याची परती जाल्या अशें म्हणपाक अतिताय जावची ना। सभापती आशिल्ल्या रमेश तवडकाराच्या मतदारसंघातल्या खोतीगांव पणसुले मळ गांवांत बांयो सुकिल्ल्यान लोकांक उदका खातीर कोळश्यो माथ्यार मारून सुमार 1 किलोमीटर चलचें पडटा। जाल्यार दुसरे वाटेन सरकार उदरगतीचे दोल बडयता। पळयात गोवा 365 चो कॅमेरो दाखयता लोक खड्डे मारून कळशांनी उदक भरून कशे आपले ताण भागयता ते। सद्याक गोंयाक आशिल्ले डबल इंजिन सरकार अशें दर एकलो फुडारी म्हणटा आनी खंय गोंयचो खंय डबल स्पिडीन विकास जाता अशेंय ते म्हणटात। खास करून काणकोणचो जर विचार केलो जाल्यार काणकोण खंय आनी एक 5 वर्सां म्हणजे 2030 मेरेन वेल डेव्हलप जातलें म्हणटा। पूण काणकोणांतल्या ग्रामीण भागांची परिस्थिती मातशी सामकी बिकट आसा। एका सायडीन आयज उदकाचो इतलो प्रश्न गंभीर जायत चल्ला की ज्या जाग्यांनी कांय वर्सां फाटीं न्हंय बांय भरोन वताले किंवा आनी जे मे म्हयनो जेन्ना येता त्या वेळाचेर वतनाशिल्लो पूण त्या न्हंय आनी बांयनी पिवपा सारकें तरी उदक उरतालें। पूण आज परिस्थिती उलटी जाला की थंयसरल्यो न्हंय आनी बांय सुकपा लागला। म्हणजे कालांतरान हांगासर डेव्हलप जावपाचें उदक लायट रस्ते ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटी डेव्हलप जावपाचें सोडून हांगासर हळू हळू सोंपत चल्ला। म्हणजे काणकोणा उलट्या दिशेन प्रवास सुरू जाला। सद्याक काणकोण तालुक्यांतल्या खोतीगांव पंचायत वाठारांतल्या पणसुलेमळ ह्या गांवांत जर पळयलो जाल्यार ह्या वाठारांतल्यो सगळ्यो बांय सुकल्या आनी गांवांतले लोक आतां आपल्या घराच्या शेजारा आशिल्ल्या व्हळांक थंयसर एक ल्हान ल्हान खड्डे मारून त्या खड्ड्यांतलें उदक भरून हाडून आपली ताण भागयता। ही परिस्थिती कित्याक आयली ह्या लोकांचेर? एका सायडीन खास करून खोतीगांव वाठारांतल्या बड्डे ह्या गांवांक 2 टँक आसा स्पेशली आनी त्या गांवांत जें उदक हाडलें तें दोंगरा वयलें उदक आनी जवळ जवळ ही पायपलायन घातली जाल्यार सुमार 30 ते 35 वर्सां फाटीं। पूण आयज पर्यंत ही पायपलायन रिपेरच जायना आनी एक पायपलायन रिपेर जायना देखून संपूर्ण खोतीगांव म्हणटा तशें सुकें पडलेल्या सारकें सिच्युएशन आसा। कारण संपूर्ण खोतीगांवाक सर्टन कांय जर कुसकी आनी येडा हो जर भाग सोडलो जाल्यार उर्वरीत सगळ्या भागांक ह्याच मुख्य लायनीचें उदक पावतालें। पूण आयज परिस्थिती उलटी जायत चल्ला। ह्या परिस्थितीचेर मात करप किंवा ही जी परिस्थिती आसा ती एडवान्स लेवलाचेर व्हरून आनीकय उदक कशा तरेन सांठो वाडोवप हाजेर मातशें अजिबात लक्ष दिवप जालें ना। देखून सद्या खोतीगांवाक आतां उदकाची टंचाई सुरू जाल्या। कशें कितें तुमकां केन्नाच्यान भरपा पडटा उदक हें? आमकां मार्च म्हयन्याच्यान उदक भरपा पडटा। मार्च म्हयन्या नंतर आमकां उदक आमगे बांय सुकता। मागीर तें उदक पाड्याचें दाटोवचें म्हूण आमी तें खायना। हें आमगे झरी भरून खणून इल्लो फोंडार करून पळया पडो म्हूण आमी येवन व्हरता। 1 किलोमिटर पयस सावन हाडूं पडटा आमकां। म्हणजे हें फ्रेश उदक? हय, हें आसा फ्रेश झरीचें आमी तें बाकी उदक पियेन दिसना। आनी जे सरकाराची येवजण आहा पळय हर घर नल हर घर जल ते सरकाराचे स्किमी ते अंडर तुमकां उदक पावना? ते आमी ते चवकशो करना। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृद्धा खणगांवकर आनी सानिका नागवेकार।